हलो गोयकारानो, आमी पेंजीम आसा। तुम्ही हांगा पोवपाक शकता हांगा कशी घाण जाल्ली आसा। आनी हो पेंजीम सुन हो मळ्यान वयता पळय तो रोड आसा। हांगा पाटो ब्रिज आसा। आनी हे पळय हांगा ही घाण आहा न्हू, हे घाणीन तुम्ही पोवपाक शकता की कशी ही घाण जाल्ली आसा। आनी ह्या घाणीन एक हांगा डेवलॉपमेंटाची कसल्या तरी पाटी आसा। आनी ती पाटी हांगा कचऱ्यान कशी आसा ती तुम्ही पोवपाक शकता। हांगा कचरो पळया कसो आहा तो, तुम्ही चेक करा ही पाटी कोणाची ती। आनी ही पाटी कशी हांगा उडयल्या ती तुम्ही पळया ह्या कचऱ्यान, म्हणजे ह्या पाटयेचो कोणाक काय पडलेले ना।